आमी फाटले मिटिंगे कावन्सील मिटिंगे सुद्दां घेतलां. सगळे कावन्सिलर आमचे काम बरें करता आनी आमी सगळ्यांक सांगलां कळ्ळें न्ही. सेवरेज डिपार्टमेंटान फॉर्म इश्यू केल्या, सगळ्यांक फॉर्म ते दिवपाक लागल्या. जायते कडेन कनेक्शनाय तांकां दिल्लीं आसा. उदाहरण हांगा पळयात, उसगांवकर आमचो दोतोर उसगांवकर पळय तेंच्यांनी घेतलें. मातसो फुडें वचून पळय सावयकर हॉस्पिटल तेणें बी घेतलां. अशें मेन सगळे आमी अवेरनस अशें केलां की प्रत्येक वार्डांनी आमचे सुपरवायझर भोंवतात. सगळे 15 वार्डांनी आमचे सुपरवायझर भोंवतात. सगळो आमचे कडेन तेणें रिपोर्ट दिल्लो आसा. खंयचे खंयचे बिल्डिंगेची तेणें पळय हे गटारी पळय सोडलं न्ही कळ्ळें न्ही, वास येता बरोबर आसा. कित्याक हांवें सुद्दां हांगा पळयलें पळय आमची हेजे कडेन बिल्डींग आसा ती आमची ती ओल्ड थिएटर आशिल्लो पळय न्ही राजीव केल्ल्या सायडीच्यान थंय आसा. इवन वयल्या बाजरां पळय ती आमचो काजी बिल्डींग ते सायडीच्यान थंय आसा. आमी सगळ्यांक लेटर इश्यू केला. आमी तांकां फायन सुद्दां घातल्या. परत ते सगळे बिल्डींगवाल्याक सगळ्या लोकांकूय परत एकदां अपील करता की जाता तितले बेगीन तेणें हे सेवरेजची मातशी कनेक्शन घेवची. ते दिता ते रावले पळय ते सोदता ते परत येवन आमकां सांगता लोकांक मातशें अवेरनस करात. आमी सगळे कावन्सिलरां मार्फत सगळे कडेन प्रत्येक वार्ड आमचो सुपरवायझर घर बिल्डींग भोंवता सांगपाक की हें कनेक्शन घेवपा लागून कळ्ळें न्ही. आनी जर तर इतलें तेणें आयकलें ना न्ही जाल्यार थ्रू द हेल्प ऑफ आमी हेल्थाक आसूं जावं म्हणजे तांकां आमी इवन आमी कंप्लेन हेल्थाक सुद्दां दिल्ली आसा म्युन्सिपालिटीन कळ्ळें न्ही. मागीर तांचें कितें जाता मागीर डिस्कनेक्शन येतलें वॉटर कनेक्शन. मागीर आमी कांय करूं शकपाना. परत एकदां लोकांनी मातशें विचार करचो. जाता तितले बी अशें सांडपाणी कितें आसा तें रस्त्यार बीन सोडचें न्ही. लोकांक एक त्रास हे रोगाक आमंत्रण दिवपाचें कारण. तुमचें इन्स्पेक्शन चालू आसतना रस्त्यार सारकें वाविल्लें दिसता आनी घाण मारता अक्षरशा दिसता पळय ते. तो हाजेर तुमी कितें हें केलां? ना आमी स्ट्रिक्ट एक्शन आमी आजुनूय सांगता पळय. आजुनूय आमी सगळ्यांक आमी आजुनूय परत अपील करता. सगळे अपील करीत आसा आमी कळ्ळें न्ही. जाता तितलें बेगीन तें कनेक्शन विथीन 15 ते 20 दिसा भितर कनेक्शन मेळटा तांकां. हें सेवरेज कनेक्शन आतां पळया हांगा तुमी रुक्मिणी हॉला कडेन पळया थंय तशेंच ते सायडीक ते सबंद रस्त्यार व्हांवताले. 15 दिसा भितर तेणें हें केलें कळ्ळें तुका. तेणें कनेक्शन घेवन 15 दिसा कनेक्शन मेळ्ळें. तुमी कंपल्सरी केलां? हय कंपल्सरी केलां. आमी तशें सगळ्यांक कित्याक पळय लोकांची काळजी घेवपाचें हें म्युन्सिपालिटीचें काम. आमकां असलें घाण अशें जेन्ना पळय रोगराई पसरता न्ही हे कोणाक त्रास आपले आपुणूच आपलें लुकसाण करून घेता. तेन्ना लोकां कडेन परत येता मात बिल्डिंगांनी जास्त करून बिल्डिंगांनी जे पळय कोणें सांडपाणी अशें सोडलें न्ही ताका आमी तशें हें करपाना. आमी असले हितून आमी कशेंच फाटीं रावपाचें ना. आमकां जाता तितली आमचे प्रत्येक वार्डांनी सुपरवायझर भोंवता आनी आमकां एक्शन सामकें आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलें. आयज आमी फोंड्या तिस्कार आसा. तशेंच हांगा फोंड्या तिस्कार हांगा सिवील कोर्ट आहा. तशेंच हांगा कायरंगाण बिल्डींग आसा. तेजे सकयल हांगा सिवरेज उगड्यार हांगा सगळी कोणी तरी सोडलेली आहा किंवा व्हांवलेली आहा. ही सिवरेज हांगा रात दीस लोकांक इतले ही सिवरेजीची ही गुवाची जी घाणी येता अक्षरशः हांगा रोडान सुद्दां एखादें क्रॉस जातलें जाल्यार हांगा वास घेवपाची परिस्थिती ना. ही आतां सिवरेज कोणाली ती आमकां कांय खबर ना. हेजेर आतां हेल्थ डिपार्टमेंट तशेंच आमचे म्युन्सिपालिटी हेणें जाता तितले बेगीन हे सिवरेजेर इन्स्पेक्शन करचें. कित्याक आतां सिवरेज कनेक्शनां बी चालू जाल्लीं आहा आनी अशे तरेन ही सिवरेज अशी उड्यार सोडूंक कोणाकूच अधिकार ना. तेन्ना हांव मागता हेल्थ डिपार्टमेंट तशेंच म्युन्सिपालिटी हेणें फालच्या दिसी भितर ही सिवरेज जी कोणाची ही घाण आसा हेंच्यांनी हेजेर इन्स्पेक्शन करून हेजेर इन्क्वायरी करून ही सिवरेज जाता तितले बेगीन हांगा घाण ही बंद करची आनी तशेंच तांकां सिवरेजीचें कनेक्शन घेवपाची मागणी करची.